मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो, ही खरी घडणी जी मेक्सिको जाली, एक बस मिडनाईट मध्यान राती ती मेक्सिको वेताली आणि त्या बसांत 4 टुरिस्ट प्रवेश करताले. 4 people were traveling. एकलो शेतकामती फार्मर, दुसरो टीचर जो भुरग्यांक शिकवण दिता, तिसरो पाद्री वा आमी ताका म्हणटात प्रिचर, आणि चवथो जावन आसा एक स्त्री जे आपले जिवीत आपले कूड पयशा खातीर विकता. आमी दुसऱ्या भाशेन इंग्लीश भाशेन म्हणटा प्रॉस्टिट्यूट. ही 4 जाणां ह्या भाशेर मध्यान राती एका जाग्यार दुसऱ्या जाग्यार वेताली आणि ह्या भाशेर वेता आसतना त्या ड्रायव्हरान स्टॉप सायन पळोवंक ना आणि ते पळोवंक ना आणि तो ड्रायव्ह करीत गेलो आणि अशें तांकां एक एक्सिडेंट जालें. एक्सिडेंट जाल्या उपरांत लोक मेलो आणि तांच्या मनाक 3 खुरीस त्या रस्त्या देगेक लोकांनी लायले. आता एक सवाल मनशाच्या मनात आयलो, 3 खुरीस कित्याक? 4 जाण ट्रॅव्हल करताले. तो वो सवाल लोकांक खावंक लागलो. लोकांनी बरेक जजमेंट केलें काय? Did the people accuse and didn't honor the prostitute? ही घडणी जाल्या उपरांत 21 years उपरांत एकलो पाद्री रोगतान भरलेलो बायबल घेऊन तो देवाचे उतर पडटालो आणि ताणें सांगलें, ओ रोगतान भरलेलो बायबल, ह्या बायबलांतल्यान म्हाका म्हजी आवय देवाचे उतर शिकयताली. आणि एक घडणी घडलेली मध्यान राती एका बासार. त्या बासार एकलो शेतकामती आसलेलो, अ फार्मर. देवान ताका सासणाचो विसर दिवचो. एक टीचर आसलेली, देवान ताका सासणाचो विसर दिवचो. एक प्रीचर आसलेलो, एक पाद्री, ताकाय देवान सासणाचो विसर दिवचो. पूण त्या भाशेर हे तेगूय जाण निम्माण सुस्कार घेता आसतना त्या पाद्रीन तो रोगतान भरलेलो बायबल घेवन ह्या स्त्रीयेक दिलो आनी म्हटलें, हो बायबल घे, देवाचे राज तुका रावता. द किंगडम ऑफ गॉड इज वेटिंग फॉर यू. आणि त्या बायलेन तो बायबल घेतलो. कित्याक त्या दिसा त्या बायले चिंतून पडली, हांवें म्हजें आख्खें जिवीत पातकान सारलें आणि ह्या देगांनी आपलें जिवीत नितळकायेन सारलें. तांकां तुवें वयर व्हेलें, पूण म्हाका तुवें सोडलें. देवान ह्या स्त्रियेक दुसरो लायफ दिल्ल्या भशेन दिलो. तेन्ना हो पाद्री म्हणूंक लागलो, ती स्त्री जावन आसली म्हजी आवय. आणि हांव सोबे मजार सांगूंक सोदतां की ती जावन आसा एक साथीर. तिका घडयेक इगोर्जेक मात दिवंक ना जाय, पूण म्हजे नदरेन म्हजी आवय एक साथीर आसलेली. कित्याक त्या घडणे उपरांत तिणें कसलेंच वायट करूंक ना, पूण आपलें जिवीत जेजूक तिणें दिलें आनी जेजू खातीर ती जियेली. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, त्या पाद्री त्या स्त्रियेक देवाचे उतर दिलें. त्या स्त्रियेन देवाचे उतर वाचलें आनी आपलें जिवीत बदललें. आयज आमी
देवाच्या उतराचेर नियाळ करता. Today's day is dedicated to the word of God. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता एज्रा टेंपलांत भितर सरता आनी थंयसर हो लोक एक काबरेट करता, रिन्यूअल, आनी थंयसर देवाचें उतर वाचता. आनी हे जेन्ना देवाचें उतर वाचता आसतना लोक आयकता, सगळे दान मन लावन लोक आयकता. कित्याक तेन्ना हे बायबल तांकां आमकां जाय जाल्यार बायबल वचून विकतें काडूं येता ना. त्या तेंपार देवाचें उतर फकत देव टेंपलानूच आमकां आयकूंक मेळटालें. आनी हो लोक थंय जमो जातालो देवाचें उतर आयकून, आशेताले, भुकेल्लो लोक हो देवाचें उतराक. आनी जेन्ना देवाचें उतर हे आयकतात सगळो लोक आमेन म्हणटात. म्हटल्यार जावं म्हजें ताय तुज्या उतरा सारकें. आयज जेजू क्रिस्त आमी आयकता ताचें मिनिस्ट्री सुरू जाता. आनी जेन्ना ताची मिनिस्ट्री सुरू जाता आसतना आयच्या वाचपा वरवीं आमकां कळून येता की त्या वाचपांत आदल्या प्रॉफेटान जें कितें सांगलेलें आदल्या प्रवादीन, what the old prophets had said in the Old Testament, तें आयज जेजू ताय it becomes fulfilled. आनी त्या पासून जेजू म्हणटा पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका देवान धाडला बरी खबर पुरगटूंक, कुड्ड्यांक नदर दिवंक, बोन पडीन आसलेले सुटका दिवंक, मेलेल्यांक जिवंत करूंक आनी पाक्यांक देवाचो शेम बोडून हाडूंक. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयज आमी एक सवाल करूंक जाय आमकांच. आमी देवाचें उतर आमच्या घरांत वाचता? डू वी रीड द वर्ड ऑफ गॉड? आमकां देवाचें उतर वाचूंक टायम ना. आमकां टीव्ही पळोवंक टायम ना, मोबायल घेवन नाचूंक टायम ना, लोकांच्यो खबरो करूंक टायम ना. पूण देवाचें उतर वाचूंक आमकां टायम ना. आमी थोडो वेळ देवाच्या उतराक दिवंक जाय. वेळ म्हटल्यार लांब 2 वरां 3 वरां न्ही, थोडो वेळ. A few moments, close your eyes and meditate. Open the word of God and read. And वाचता आसतना you need not read 3-4 chapters. आमी 3-4 chapters or 50 pages वाचल्यार आमी भाग्यवन जायना. सैतानूय उडास कर, तोय पवित्र पुस्तक जाणा. जेजूक जेन्ना तो नाटतालो तेन्ना ताणें पवित्र पुस्तकांच्यो वळयो ताका सांगले, तोय जाणा. त्या पासत आमी देवाचें उतर वाचूंक जाय आनी ताचेर नियाळ करूंक जाय. नियाळूच केल्यार जायना, तें म्हज्या जिवितांत कशे भाशेन हांवें लाव येता तेंय आमी चिंतूंक जाय आनी वापरूंक जाय. तेन्ना देवाचें उतर आमच्या जिवितांत फळ दिता आनी आमचें जिवीत बेसावणी करता. दुसरें म्हटल्यार देवाचें उतर, द बायबल, पवित्र पुस्तक आमच्या घरांत खंय आसा, ताका आमी खंय जागो तें आमी विचारूंक जाय. कित्याक आयज आमच्या घरा व्हडली टीव्ही पयलो जागो, लोक भितर सरता आसतना व्हडली टीव्ही ताळेन पयली पळोवंक जाय. आलतार बिलतार काय ना, देवाच्या उतराक आमी जागो दिवंक जाय. हांव एका मुस्लिमाच्या घरा गेल्लो, आमंत्रण दिलेलें आमकां बारीन आसतना ईदाक. आमी ईदाक गेल्ले तेन्ना तांचो तो कुरान उंच जाग्यार आसता, बंद केलेलो आसता. घरांत भितर सरता आसतना वेदांत आनी कुरानांत पांया पडटा. देवाचें उतर आनी तें उतर जेन्ना तें सोकला देंवयता आसतना सगलो घराबो
ताच्या सरभोंवतणी बसतात, उक्ते करतात आनी मागतात. आमी कोत्ता, आमकां टायम ना, वेळ ना. तांच्या कोरोना विशीं तूं कितें उलय, उलपाक उलयतलें. पूण आमच्या पवित्र पुस्तकाचेर जेजू क्रिस्ताचेर तूं कितेंय उलय, आलतूर फालतूर कितेंय उलय, कोण तुका कांय म्हणपाक ना. कित्याक जेजून आमकां सांगला, बोक्षिया न्हय 7 फाटी पूण 17 कोटी 7. तर आमी मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या घरांत पवित्र पुस्तक खंय आसा तें आमी पळोवया आनी ताका रेस्पेद आनी मान दिवंक त्या जाग्यार आमी दवरुया. तिसरें म्हटल्यार आमी देवाक आमचे टॅलंट दिवया. Everyone is blessed with talents, and these talents are not to be kept for ourselves. These talents are to be shared with others. Teadnas these talents multiply. So आमी हे थोडे टॅलंट आसा देवान दिले ते आमी दुसऱ्याक काय वांटुया आनी तांच्या जिवितांत आमी खुशालकाय हाडुया. तेन्नाच देवाचें राज आमचे मदें वाडटलें. दुसरें म्हटल्यार देवाक जाय आमचें टेंपल. टेंपल म्हटल्यार टेंपल म्हटल्यार हे आख्खी कॅथिड्रल न्हू. टेंपल म्हटल्यार तुजी कूड. Our bodies are the temples of the Holy Spirit. आमी आमची कूड बागेवन दवरूंक जाय. We have to keep it holy, maintain it nicely for the greater glory of God. आमी देवाक आमचें काळीज दिवंक जाय. काळीज म्हळ्यार देवाक आमी पयलो आनी वयलो सारको दिवंक जाय. आनी माळे सुवातेर देवाक आमची तेजोरी दिवंक जाय. तेजोरी म्हळ्यार ट्रेजरी. आमी कॅथोलिकान we don't insist much on tithing. Protestant, they insist on tithing. म्हटल्यार कितें? आमी जोडलेली जोड आमकां मेळटा तातले थोडे काडून आमी दुबळ्या खातीर दिवंक जाय. आमी दुसऱ्यांकूय दिल्या उपरांत आमकां देव दोबरां दिता आनी ही संवय आमी सुरू करूंक जाय. कित्याक आयज कालच्या भुरग्यांक ही संवय बिलकुल ना. आनी ही संवय ना जाल्यार फाल्यां आवय बापायक पंगत येचेर मेळचें पडटलें. कित्याक आयच्या भुरग्यांक आयज कालच्या भुरग्यांक यू हॅव टू टीच देम हाव टू गिव, हाव टू लव, हाव टू शो वॉट इज कंपॅशन. तेन्नाच हो समाज, हो संवसार बरो जातलो. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयज ह्या मिसाच्या बलिदानान प्रेरीत भाशेन आमी मागोया की पवित्र आत्म्यान आमी जोड एकलो भाव आनी भयण भरून आमी एकामेकाक सदांच आदार आनी हुस्को दाखोवन देवाचें राज आमचे मदें स्थापीत करूंक. आमेन.